घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळाक देवाक आज आमी अर्घा दिवया आमच्या मोगाच्या. ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवासया. पळया सकाळीच्या वेळार देवाची उतर आज आमकां जण एकल्याक म्हणटा लूक चॅप्टर 17 वर्स 5. लुका प्रमाणे शुभवार्तान 17 वळी 5 वळ्या एक पावटी धर्मदोस सुम्या लागी म्हणाले आमचो भावार्थ चड आहे. एक दीस जण धर्मदूत सुम्या लागी म्हणाले की आमचो भावार्थ चड आहे. हर एक दीस भावार्थान जियोच्या खातीर सोम्या लागी मागूंक जाय. सोम्या आमचोय भावार्थ चड आहे. जेजू सांगता आसते धर्मदूत जेजू लागीं आसते ते जाल्यार म्हणटात की सोम्या आमचो भावार्थ चड आहे. तेन्ना जेजू म्हणटा सोम्यान ताका सांगले एक सासवाच्या खणांत इतलो भावार्थ तुमकां आसा जाल्यार ह्या तुतयेच्या रुखाक तुका सोमटून काडून दर्यांत वचून उबोस जा म्हण तुमकां म्हणूंक जाते आनी तो तुमचे उतर आयकतलो. पण परतून म्हणटा कित्याक म्हणल्यार ह्या तुमकां भावार्थ आसत जाल्यार ह्या तुतयेच्या रुखाक तुका सोमटून काड दर्यांत वचून उबोस जा म्हण तुमकां म्हणूंक जाते आनी तो तुमचे उतर आयकतलो. तो तुमचे तुतयेचो रूख तुमकां सोमटून काड वच दर्यांत उबे राव म्हणल्यार तो उबे रावतलोच. एक सासवा काणा तितलो पळय म्हणजे सासवा काणा येतलो म्हणल्यार अर्थ कितें. हे सासांव म्हणजे म्हाका विचारूं हे सासांव मातयेन पडलो वयर जाल्यार हे जड जाल्ले वयर जाल्यार कितले तांतू एक एका कोंबरांत सासांव जाता. म्हणजे म्हाका विचारूं आज जेजू म्हणटा एक सासवा काणा तितलो भावार्थ तुमचो आसलो वयर जाल्यार आज हे रुखाक दर्यांत उबोस जा म्हणलें वयर जाल्यार तो रूख त्या सुवातेर उबो जाते. परतून पळय म्हणजे म्हाका विचारूं लूक चॅप्टर 8 वर्स 48 पळय लूक चॅप्टर 8 वर्स 48 ते वेळ जेजून तिका म्हणलो तुवें तुज्या भावार्थान तुका बरी केली समाधानान वच. रक्तस्रावाची स्त्री पळया जेजू हर एक कडेन आयकला जेजूची मुस्ताकी म्हणे आपडल्यार पण बरी जाता म्हण हर एक वेळ आशेन ती त्या सुवातेर आयली. लोकांच्या खेटींतल्यान ताका मुखार वचूंक जावना. ॲटलिस्ट जेजूची मुस्ताकी हांव आपडटा जाल्यार हांव बऱ्यापणान जोडून घेता. ते तिचो भावार्थ त्या भावार्थाद्वारे म्हज्या मोगाचे न्हू जेजूची मुस्ताकी आपडटा आसतना जेजूचे दैवीक गुण सकत तिच्या कुडीच्या
विश्वानी वाळून आयली. म्हणजे मग न्हू फाटल्या दिसाचे घडी तुमच्या मुखार हांव दवरता. 29 इयर्सचो भुरगो ताचे कितल्या फावटी एजंट कडेन पासपोर्ट दिता, ताका पासपोर्ट विसा लागना. कितें ना कितें समस्या फाटी येते आसता. देदोस्पस जावन गेलो, कांगाल जालो. आनी एक दीस एक एजंटाक सुमार एक थोडे पयशे भरले आनी पासपोर्ट दिवन आयलो. जाल्यार एक 5 दिसांनी तो एजंट म्हणलो की तुजो पासपोर्ट आनी तुजे पयशे व्हर, कित्याक म्हणल्यार म्हजे लागीं विजा ना. देदोस्पोर्ट जावन घरा दनपार 2 वरां इरा रायन म्हणल्यार बरी घरा आयलो. आवयक त्या पुता पळोवन जायतें टेंशन जालें आनी वाडलें, जेवलो आनी ते सोंप्यार बसून दोळ्यांतले दुकां घाल म्हणालो की इतले एजंटा लागीं पासपोर्ट घेवन येयलो, एकच एजंट म्हाका आदार दिनात. कित्याक म्हाका भायर वयची भाग ना की, कित्याक देव म्हज्या जिवितान अशें करता, कित्याक म्हज्या जिवितान अशें जावन आसा. देदोस्पोस जावन कावच्योन दोळ्यांतले दुकां घालता आसतना हे आवय म्हणल्यार पुता आज आमी मागणें करया. 3 वरां हर एका दिसा हांवें आराधना करचो. जेजू आज 3 वरां काकुतीच्या तेर्सांत आमच्या मदें हजर जाता. तुजो पासपोर्ट घेवन ये आनी जेजूच्या हातान दिवया. तो कितें तरी करतलोच, तो कितें तरी करतलो. ताका ती मोरी मागीर कानाश्वराच्या लग्नान म्हणटा की थंय आसता लोकांक म्हणटा की पळय म्हजो पूत कितें सांगता तें तो करा, की तो कितें तरी करतलो. तिका भावार्थाच तें जेजू कितें ना कितें करता. वेळ भरती ना जाल्यार कितें ना कितें त्या सुवातेर करतलो. आनी 3 वरांचे मागणें सुरू जालें. दोगांय जाणां दिमेर पडून मागणें करता आसतना पूत आराधनाच्या वेळार त्या टीव्हीच्या मुखार गेलो आनी पासपोर्ट सक्रांत हात लावन भावार्थान म्हणून सुमया सुमार 12-13 एजंट वसून थकोन गेलो हांव. लास्ट एकच होप दवन हांव ह्या टीव्ही मुखार, तूं टीव्ही मुखार न्ही जिवंत मुंड्याचेर हजर आसय. हांव तुजेर पात येवन हांव ह्या वेळार मागता जेजू, जेजू प्लीज म्हाका वाट दाखय, म्हाका वाट दाखय. पळय म्हणजे मगचे न्हू, कित्याक तो आमकां सांडचोय ना सोडचोय ना. देवाचे तर म्हणटा की हर एक घडी तो आमकां सांडचोय ना सोडचोय ना. आनी जेन्ना भावार्थान मागलें तेणें 1 दीस मागले, 2 दीस मागले, खंयच्या एजंटाक ताणें पयशे दिल्ले आनी पासपोर्टान पयशे सांगाता घेवन वच म्हणलें. त्याच एजंटांनी 8व्या दिसा फोन केले म्हज्या मोगाचेर आनी म्हणूंक लागलो की पळय अर्जंट विजा आसा, सगळे तुजे डिटेल्स आनी घेवन ये, पयशे मागीर पळय, पयले तुजे सगळे डॉक्युमेंट्स घेवन ये. आनी हो क्विकली डॉक्युमेंट्स आनी घेवन गेलो आनी घेवन वेता आसतना कंटिन्यू मागणी करनासतना म्हज्या मोगाचेर 1 हप्त्यान देवाची जितले वर्ड ऑफ गॉड प्रॉमिसीस वर्ड ऑफ गॉड मेळटा तितली वर्ड ऑफ गॉड ताणें क्लेम करूंक सुरू केलें. म्हज्या मोगाचेर जेन्ना वचून इंटरव्यू पुरा जाली ताची सगळें जालें म्हज्या मोगाचेर विदीन 20-22 डेज भितर ताका विजा आयली आनी तो भायल्या गांवांत गेलो. आनी जितले एजंटान पयलें म्हणलें ताच्यान की अर्धे पयशे घेवना आपुरबायन तो भायल्या गांवांत पावून बऱ्या कामाक त्या सुवातेर लागलो. भावार्थ म्हज्या मोगाचेर देदोस्पोस जावन दुकां गळोवन आराधनाच्या वेळार पासपोर्ट त्या टीव्हीक लावन म्हणालो जेजू तूं जिवंत अशें सक्रामेंतान हांव सत मानता, हांव सत मानता. भावार्थाच मानून घेता तूं म्हजे मागणें आयकताय, तूं म्हजे मागणें आयकताय, म्हज्या समस्येंतल्यान परिहार करतलो. धनी सोमी सडवंदा तूं जावन आसाय. हांव पाती येता, हांव पाती येता. म्हज्या मोगाचेर ताच्या पातयेणें पण ताच्या भावार्था प्रमाणे ताका ती विजा फावो जाली. हांगा पळय देवाचे तर तवळ जेजून तिका म्हणालो तुवें तुज्या भावार्थान तुका बरी केली, समाधानान वच. समाधान आज जेन्ना भावार्थ आसाय, भावार्थ तूं मागताय तुका समाधानाचें देणें पयल्या सुवातेर मेळटा. इम्पॉर्टन्स सगळें आसून आमकां समाधान ना जाल्यार कांयच फायदो ना. ह्या 12 वर्सां रक्तस्रावाच्या स्त्रियेक 12 वर्सां तिचेर जैतवयले पिडा हर एक घडी ते कश्ट नासते जावं फुरो. जेजू म्हणटा 12 वर्सां तूं कश्ट नासय, 12 वर्सां तुज्या मतीन समाधान नासलें जावं फुरो, 12 वर्सां तूं इरार नासतें जावं फुरो, 12 वर्सां तूं कावचें नासतें जावं फुरो. आज समाधानान घरा वच आनी म्हाका समाधानान आडपड, समाधानान शी. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 म्हणटा की म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता. आनी येदो मनुष्य कितले डॉक्टर गेल्ले जावं फुरो तूं त्या डॉक्टरान तुका समाधान दिवं ना जावं फुरो, आज म्हजें समाधान हांव तुका दिता म्हूण जेजून जेजूचे भितरलें समाधान
त्या स्त्रियेक दिले. मात्र न्हय म्हज्या मोगाचेर कंप्लिटली तिचे पिडा बरी कर, तिका घरा पाठी धाडलो. तो जेजू आमच्या मध्ये हजार आसा. हर एका दिसा, हर एक सकाळी आमी त्या जेजूच्या मोगाक आमी अनुभव करया. आज आपूर बायन कॅन्सराची टेस्टमनी आयकताले म्हज्या मोगाचेर. डॉक्टरान सांगलें डेटीचेर पयले कंप्लिटली रिकवर जाली बहीण, कंप्लिटली सुटसुटीत आसा, खंयचेच प्रॉब्लेम नासतना. डॉक्टर सगळे रिपोर्ट चेक करून म्हणलें गे आनी खंयची गरज नाका मेडिसिनाची, तुजी कॅन्सर कंप्लिटली बरें जाला. म्हज्या मोगाचेर जावं फॉर किमो जाला, जावं फॉर रेडिएशन जाला जाल्यार हर एकान ती आमच्या मध्ये तो जेजू उबो आसा. पिडा आयिल्ल्या वेळार, दूख आयिल्ल्या वेळार, इरारे आसल्या वेळार म्हणजे कावजून भियोन कांगाल जावन बसचें न्ही. आज सगळ्याचे जैतवलो जेजू व्हरतो आनी व्हरतो आनी व्हरतो. तो आमच्या सांगात आसा. जणेकले ह्या गायनान त्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया, वाकणया, दिनवासया, ताच्या मोगाक अनुभव करया, ताची काकूत अनुभव करया, ताची सकत अनुभव करया, ताची वर्ती पदवी आमी अनुभव करया आनी त्या जेजूक आमी म्हणया वेळार बाबा केदीस दंडला जावं तुझे थंय सुम्या बाबा म्हजो केदीस दंडला जावं तुझे थंय सुम्या बाबा म्हजो केदीस दंडला जावं बेला थंय म्हजो मोगा उजो केदीस पालवाना जावं केदीस पालवाना जावं तुझे अंतराळाच्या सर्गीचो बाप सांबाळटा म्हणी अंतराळाच्या सुकण्यांक सर्गीचो बाप सांबाळटा. सर्गीचो बाप तो सांबाळटा. ती ओंपिनांत ताचेच बरी तुम्ही जायात. सर्गी बापा महिमा दियात. तुझे थंय बाबार्थ म्हजो केदीस दंडला जावं तुझे थंय हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अर्गा तुका, महिमा तुका, वाकणे तुका, स्तुती तुका सुम्या, होगळ सिता सुम्या. हालेलुया. आराधन तुका जेजू, महिमा तुका, वंदन तुका जेजू. तुन समसो आसरो, तुन समसो महिमेवन देव, तुन समसो आधार जावन असोय. हालेलुया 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 हालेलुया. महिमा तुका, वाकणे तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. आयचो दीस आमी तुज्या हातान समर्पित जेजू. आयतो दिसा भाग्यवानपणे सांबाळूं, भाग्यवानपणान जियों. आज तुजो आधार, कृपा सगळ्यात आमकां लाभय जेजू. सुम्या तुज्या सक्तीन आमकां बोर बरी भलायकी आमकां प्राप्त कर जेजू. उण्या पडत आमकां सुटका लाभय जेजू. म्हज्या मोगाचेर ब आपुरबायची ह्या भयणीची टेस्टमनी ह्या सुतार आयकया आनी सुम्याक आमी अर्घ दिवया. ताच्या अगणित मोगाक आमी दिनवासूया वेळा. प्रेज द लॉर्ड. हांव त्रास दितावन हांव म्हज्या मम्मीची साक्ष दिवंक आशिता. म्हज्या मम्मीक 2021 ऑगस्टांत हांव फूड गिळूंक जायनासलें आनी आमी नोव्हेंबर 2021 एंडोस्कोपी करून बायोप्सी करून पळयतना CA इसोफेगस म्हळ्यार अन्ननाळांत कॅन्सर आसा म्हूण कळून आयलें. आनी आमी मम्मीक ट्रिटमेंटा खातीर मँगलोर घेवन गेल्ल्या वेळार आमी थंय एक आमच्या रिलेटिवागार रावले आनी तांणी हर एका दिसा डिवायन मर्सी ग्रुपाचे मागणी पळोवन आसलें आनी तांणी आमकां तें लिंक दिलें. आमी तें लिंक
डिवायन मर्सी ग्रुपाचे मागणे आयकून आसल्या आनी आमी पिटिशन घालें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी ते सगळे रिपीट करनासल्या. आनी म्हज्या मम्मीची बऱ्या भशेन इन्वेस्टिगेशन जालें आनी आमकां डॉक्टरान मम्मीक रेडिएशन थेरापी आनी किमोथेरापी दिवचे, ताच्या उपरांत सर्जरी करचे म्हणून सांगलें. आनी म्हज्या मम्मीची बऱ्या भशेन 28 सायकल रेडिएशन आनी 4 किमोथेरापी जालें. ताच्या उपरांत 1.5 म्हयन्या उपरांत म्हज्या मम्मीक सर्जरी करूंक सांगलें. पूण ते सर्जरी मस्त रिस्क आसलें, वेंटिलेटराचे चान्सीस आसले आनी सर्जरीचे खर्च वरेगी मस्त चड आसलें. आनी आमकां आतां वळखीतें करचें म्हूण कळना. आनी परत्यान आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें वर्ड ऑफ गॉड आमी सदां न्हीद रिपीट करनासल्या. आमी सगळीं आमची कुटुंबाची सगळीं रिपीट करनासल्या. आनी आमकां देवान एक वाट दाखयली आनी बऱ्या भशेन म्हज्या मम्मीची सर्जरी जाली आनी 24 hours भितर ती वेंटिलेटरांतून भायर आयली आनी तिची रिकवरी बरें जावन ICUंतून ती शिफ्ट जाली वार्डाक आनी बऱ्या भशेन तिचें ट्रिटमेंट जालें. आनी तशेंच ती थंयथावन डिस्चार्ज जाली. आतां 3.5 म्हयन्या उपरांत आमी परत्यान रिपीट चॅकअपाक गेल्या आनी डॉक्टरान स्कॅनिंग, चेस्ट एक्सरे आनी विविध तरांची इन्वेस्टिगेशन करूंक सांगलें. ते सगळें केल्या उपरांत सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आयले. आतां आमची मम्मी इल्लेशें म्हणून फूड खाण घेता आसा आनी तिची भलायकी बरी आसा. इतले व्हड आजाप म्हज्या मम्मीच्या आनी आमच्या कुटुंबाच्या हर एका संध्याथेन देवान केल्ल्या व्हडल्या आजापा खातीर हांव अर्गां दितां. आनी आमच्या पसत मागलेल्या हर एक आमच्या फिरगज कुटुंबाक, तशेंच आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्यांक, तशेंच आमच्या पसत मागलेल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या हर एका सांद्यांक हांव काळजान थावन देव बरें करूं म्हणटा. लव यू जेजस, थँक यू जेजस. अर्गां तुका सोम्या जेजू. आमेन. जण एकले सकाळचे 5 बसून आमी उत्सारी आनी सांगात म्हणया. एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 20. तुमकां वाटे राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमच्या मुखार धाडटलो. साम चॅप्टर 69 वर्स 33. कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्यांचे मागणे आयकता, बंदीत असल्या आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना. बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30. जेरुसलेमांत धैर्य घे, जाणें तुका तुजें नांव दिलें तोच तुका बुजयतलो. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 5. तूं जिवंत आससर कोणूच तुजे विरोध रावंक शकचो ना. जशें हांव मोशे सवे आसतलो तशें हांव तुजेय सवे आसतलो. हांव तुका सोडून घालचो ना, हांव तुका सांडचो ना. बारूक चॅप्टर 6 वर्स 6. कित्याक म्हजो दूत तुमचे सवे आसा आनी तो तुमचो जीव राखतलो आनी तो तुमचो जीव राखता. आज परत 2 टेस्टिमनी कशे ह्या भयणीचे टेस्टिमनी तुमी आयकल्या तशेंच आनी परतून आमी 2 टेस्टिमनी आयकव्या आनी ते जेजूक अर्घ दिव्या, स्तुती करया, वाकणया. कित्याक तो वर्तो आनी वर्तो जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक टेस्टिमनी आयकत आसतना सोम्यान केल्लो उपकार ताका आमी अर्घ दिव्या. फाल्यां सकाळीच्या वेळार पळय म्हज्या मोगाचे न्हू भोव अपुरबायचे भावाचे टेस्टिमनी हांगा भेंड येवन ताणें दिल्ले टेस्टिमनी. तो म्हणटा गे अपुरबायन तो म्हणटालो गे कित्याक म्हणल्यार रिणाच्या समस्येन कश्टून जिवीत नाका म्हणच्या परिस्थितीन हांव आसलो. 2 टेस्टिमनी ताची जिवितान घडली. तो अपुरबायन सांगतालो कित्याक म्हणल्यार हर एक घडी देव आमच्या आदाराक आसा, देव आमकां राखून आसा, देव आमकां सांबाळून आसा. तसो आमी अर्घ दिता आसतना परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव मंगळूरतावन उलयतां. म्हज्या पुताची सास दिवंक आशेता. सर्वेस्परान आमचेर केल्ल्या सर उपकाराक अर्गां दिता आनी हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. कामा खातीर तो 3 म्हयन्याच्या विजिटींग विजाचेर दुबय गेल्लो. त्या दाडा आमी ब्रदर प्रकाशाक फोन करून ताका काम मेळच्या खातीर मागूंक विनंती केल्ली. ताणें आमकां कीर्तन अध्याय 91 वाक्य 15 तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितां. आकांतांत हांव ताचे लागीं आसां, ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. आनी फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 6.
कसलोच कंतुस्को धरी नाकात. हरेक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. म्हणल्यार वाक्य आमकां दिलें, आमी तें सांगतले हांव. विजिटींग विजा आखेर जाताना ताका ताचें शिकपा फोव जाल्लें काम देवान फोव केलें. देवान केल्ले देवडा उपकाराक देवा काळजून तावन अर्गां दिता. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसावान तांकां जैत मागता. प्रेज द लॉर्ड. हांवें तुमचेडे म्हज्या पुताच्या काजारा पासून मागोवंक सांगिल्लें. तुमी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडिल्ले आनी ते मागणे हांव सदांच म्हणटेत आशिल्ली. मस्त अडखळ्यो आशिल्ल्यो, मस्त घरांत कितें कितें आशिल्लें, पूण बऱ्या तरान जाल्लें. देवान म्हजे मागणे आयकोन, तुमचे मागणे आयकोन बऱ्या तरान म्हज्या पुताचें काजार जालें. आनी त्या बरो पावस हांगा, पूण ताच्या काजारा दीस पावस नातुरलो, बरो आसोर आसलो 4 वरां म्हणसर. तशें जावन हांव देवाक अर्गां भेटयतां. अर्गां जेजू आराधन तुका जेजू, ग्लोब तुका जेजू. थँक यू जेजस, प्रेज जेजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आनी तुमकां आमचे पासत मागिल्ल्याक मस्त देव बरें करूं म्हणून सांगता. थँक्यू. पळया सकाळच्या वेळा मोठो आमी नियाळ करता. साम चॅप्टर 112 वर्स 1 to 1 and 2 पळया कडेन बरं. जो मनीस सर्वेस्परा भिवून चलता, जो मनीस सर्वेस्परा भिवन चलता, ताचे आदेश संतोषान पाळटा, ताचे आदेश संतोषान पाळटा, तो भागी. तो भागी. ताची संतत प्रतवेर बलिष्ठ ताची जातली. संतत पृथ्वेचेर बलिष्ठ जातली. प्रामाणीक मनशाचे वंशाचेर आशीर्वाद पडटलो. परतून इकडे वाचचे आमी. जो मनीस सर्वेस्परा भिवून चलता, जो मनीस सर्वेस्परा भिवन चलता, ताचे आदेश संतोषान ताचे पाळटा, आदेश संतोषान पाळटा. त्या देवाचे आदेश, त्या समेचे आदेश संतोषान पाळटा, तो भागी. तो भागी जावन आसा मुखार. ताची संतत प्रतवेर बलिष्ठ जातली. ताची संतत पृथ्वेचेर बलिष्ठ जातली. प्रामाणीक मनशाच्या वंशाचेर, प्रामाणीक मनशाच्या वंशाचेर आशीर्वाद पडतलो. आशीर्वाद पडटलो. आशीर्वादा म्हज्या मोगाचेर आयतार सोन बागेवनपणी सांबाळटा आसतना जेन्ना तूं आयतार सोन देवाचे उपादेश कायदे म्हज्या मोगाचेर तिसरो उपादेश आमी नियाळटा. आयतार सोन बागेवनपणी सांबाळ. हांगा म्हणटा की जो मनीस सर्वेस्पर भिवन चलता, ताचे आदेश संतोषान पाळटा, ताचे आदेश संतोषान पाळटा, तो मनीस भागी. ताचे आदेश, ताणें दिली आज्ञा, ताणें दिले उपादेश संतोषान पाळटाय जाल्यार आयतार सोन बागेवनपणी सांबाळ. हे तिसरो उपादेश आज मानून घेवन त्या प्रमाणे बागेवनपणाचो आयतारचो दीस मिसांक वेचचें, बरें आपुरबायन सुमे सांगता एक जावन रावचें, पातकां पाठ करचे, नवे जिवीत अनुभव करचे. ताचो आज्ञा उपादेश बागेवनपणान सांबाळटे जाल्यार प्रत्येक तरान तुज्या वंशाचेर सर्वेस्पराचो आशीर्वाद पडटलो आनी तुजी संतत बलिश्ठ जातली. तुजी संतत बलिष्ठ जातली. तुजी संतत बलिष्ठ जातली. बलिश्ठ जातली. परतून अनेक पळय म्हणजे जेनेसीस चॅप्टर 22 वर्स 17 to 18 एकडे पळय आमी. तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो. तुजेर आज हांव आशीर्वाद घालतलो आनी मळबा वयल्या नखेत्रा परे, मळबा वयल्या नखेत्रा बरी, आनी दर्याचे वेळेर असल्या रेवे परे, आनी दर्याच्या वेळार असल्या रेवे बरी. तुजी संतत हांव वाडयतलो. तुजी संतत हांव वाडयतलो. तुजी संतत दिसान दीस हांव वाडयतलो, कित्याक हांव तुजो देव जावन आसा. मुखार तुवें म्हजी आज्ञा पाळली देखून, तुवें म्हजी आज्ञा पाळ्ळाय देखून, तुजे संतती वरवे, पण तुवें म्हजी आज्ञा पाळ्ळाय देखून, म्हजे उपादेश पाळ्ळाय देखून, तुजे संतती वरवे, तुज्या संतते वरवीं संवसाराच्या राष्ट्रांचेर, संवसाराच्या राष्ट्राचेर हांव आशीर्वाद घालतलो. हांव आशीर्वाद घालतलो. आज आशीर्वादा मागून घेवचो दीस, आयतारचो दीस बेसांवां मागून घेवचो, आयतारचो दीस समेची कृपा मागून घेवचो दीस जावन आसा. परतून विजडम चॅप्टर 5 वर्स 15 to 16 जाणवायच्या पुस्तकांत 5:15 to 16 इकडे पळय आमी. पूण प्रामाणीक मनशां ससनाक जियेतात, पूण प्रामाणीक मनशां सासनाक जियेतात, तांचे इनाम सर्वेस्परा कडेन आसा. पळया प्रामाणीक मनशां सासनाक जियेतात, तांचे इनाम सर्वेस्परा लागीं आसा. कोणा लागीं आसा? सर्वेस्परा लागीं आसा. कोणा लागीं आसा? सर्वेस्परा लागीं आसा. बेश्टे म्हणून आमी वद्दारचे. आमच्या हर एकल्याचे इनाम देवा लागीं आसा. त्या खातीर घट्ट ते देवाक धरा
हांवें ह्या दिसान तरी अपुरबायची टेस्टिमनी आयकून आसा. कित्याक म्हळ्यार हर एक 2 हप्त्यान फुल्ली आमचो फोकस म्हज्या मोगाच्यान समेची पूर्ण रिती दवरूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार कितले लोकांनी ह्या दिसांनी टेस्टिमनी दिता आसतना ब्रदर आज हांवें देवाच्या उतरां बळिश्ट जाला. ब्रदर कित्याक म्हळ्यार एवरी डे मिसाव येता. ब्रदर बापूरबायन कुमसार जाले. हे जावंक जाय आमच्या जिवितान. हर एक दीस आमच्या जिवितान घडोवंक जाय. हर एक वेळी सांगचें न्ही, घडोवंक जाय. एटलिस्ट म्हयन्याक बरो कुमसार आपुरबायचो. आयतारचे बरें आपुरबाय मिसावेचें. भक्तीपणान मिसाचें बलिदानां भाग घेवचें. समेची सकत अनुभव करूंक जाय. मिसाच्या बलिदानां सगळ्या हप्त्या खातीर अर्घ्या दिवन मुकळो हप्तो आमी आशिर्वादा खातीर मागून घेवंक जाय. पळया म्हज्या मोगाच्यान विजडम चॅप्टर 5 वर्स 15 to 16 वाचचें घडी. पूण प्रामाणीक मनशां ससनां जे येतात तांचे इनाम सर्वेस्परा कडेन आसा. सर्वेस्पराले आसा. आनी मोहन देव तांची जतनाय घेता. महान देव तांची जतनाय घेतलो. महान देव तांची जतनाय घेतलो. कितें करतलो? जतनाय घेतलो. मुखार देखून तांकां सर्वेस्पराच्या हातांतले वैभवाचे राज मेळटले. तांकां वैभवाचे राज मेळटले. सांतांक पळया वैभवाचे राज मेळ्ळे. हर एक सांताची जिवीत पळया. हर एक कडेन देवाक मानता तशें जियेले ते. पवित्रपणान जियेले ते. आज्ञा तेणी पाळली. अपुरबायन हर एक कडेन सुम्या ते एक सवरवली. म्हज्या मोगाचे वैभवाचे रास तांकां फाव जाले. पळया मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 17 to 18 घडी पळया. मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 17 to 18 पळया घडी. हांव कार्याक देंवतलो त्या दिसा. हांव कार्याक देंवतलो त्या दिसा. उलयता तो दळभरांचो सर्वेस्पर. उलयता तो दळभरांचो सर्वेस्पर. ती म्हजे किरीत दायज जातली. आनी जशें एक मनीस आपली सेवा करतल्या पुताची दया करता तशें हांव तांची दया करतलो. एक सेवा करतल्या पुताची एक आवय दया करता तशें हांव तांची दया करता. आज म्हज्या मोगाच्यान आमची दया करचो जेजू आमच्या सांगात आसा. एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. दोळ्या आमचे जाता जाल्यार धांपया आनी त्या जेजूक अर्घा दिवया. मोगाळ इश्टा जेजू तुजो आमचो आसरो आनी भरवसो जावन आसाय. तुजो आमचो जीवदातार जावन आसाय. तो आमचो आदार जावन आसाय. जेजू आज प्रत्येक पूर्ण तुजेर वावरतो दोन जियोंक कष्टामध्ये दुःखामध्ये इराऱ्यामध्ये बेजाऱ्यामध्ये अस्कतकायमध्ये तुजेर नदर लावन तुझ्या वैभवान जियोंक आमकां कृपा आनी बोडला भय. हर एक उण्यापणांत अडकळत आमकां सुटकाला भय. तुझे बोबा घेवन अमरीक रगत आमचेर वळोवन दी. हर संदर्भ हर कश्टांत अनवरांत वायटांतून आमकां निवार. सर्गीच्या सक्तीन सर्गीच्या ग्रेस्क्यान आमकां भर. पवित्रात्मेच्या ध्यानान फळान भर. सगळे उण्यापण अस्कत कर नापयस कर. तुजी दैवीक कृपा तुजी दैवीक सकत तुजी दैवीक पदवी आमच्या जिवितान वळोवन दी. दैवीक स्पिरितान आमकां भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यान प्रत्येक तर आमकां सांगल्या प्रमाणे आज निमाण 1 आनी 2 तारीख आज निमाण आमचे आज कन्वेन्शन जावन आसा बँगलोर. दयाकन बँगलोर आसता अजुनी कोणाक तुमकां मेळोंक ना कळीत ना. दयाकन येया प्रत्येक आयच्या निमाण्या कन्वेन्शनाचेर. तशेंच 4, 5, 6 तारखेर होली रोजरी चर्च कुंदापूर. म्हज्या मोगाच्यान सांजे 3:30 to 7 वरां पर्यंत अर्गावाकडी मिसाचें बलिदान विशेष रितीचें आराधन हांव आनी फादर नॉयल मस्करेनस त्या सुवातेर आसतले. 6, 7, 8 पक्षी केरे त्या सुवातेर हांव आनी फादर नॉयल आसतले. सुखान आसतना ह्या रितीरेकी जाणीतले भाग घेया. समेची वर्ती सकत आमी अनुभव करया. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यान विशेष कळून हांव तुमच्या मुखार दवरता. ऑक्टोबराच्या 14, 15, 16 आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा. जायतो लोक येता लास्ट मोमेंटार बुकींग आमकां करूंक जायना. आतांच बूक करा. आतांच बूक करा. वेग्गी बूक कर. खंय जावन आसूं दी पयस येतले आसूं दी मी आतांच बूक करून वेग्गीचे की तुमचें रिजिस्ट्रेशन करया. आमी विशेष तुमच्या तर मागतले. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया वेळार. पयलें हांव म्हज्या धन्या देवाक अर्गां दितां. हांव रविना मँगलोरतावन उलयतां. म्हजी साक्स दिवंक आशेता. म्हाका मस्त म्हज्या आंगार फूल एलर्जी पडली. 2 म्हयने हांव मस्त कश्टाली. हांवें डिवायन ग्रुपाक पेटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिल्लें. तें हांव सदांच रिपीट करनासली. आतां म्हजी सगळी एलर्जी फुल्ल बरी जाल्या. देवाक जावं अर्गां. तशें डिवायन ग्रुपाच्या सगळ्या टिमांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच
ही साक्स दिवंक गळाई केल्ल्याक हांव पश्चाताप पावता. लव यू जीसस, प्रेज यू जीसस, थँक यू जीसस, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव म्हज्या पुताची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजो पूत 1 वर्स जावन मुत्ताना ताचे मुताचो कल्लार तांबडो येतालो. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड म्हणलें तें हांव रिपीट करनत आशिल्ली. आतां ताचो मुताचो कल्लार नॉर्मल आसा. त्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या सर संद्यांक देव राखोवन दी आनी सांबाळून दी म्हणून मागतां. थँक यू जीसस, प्रेज द लॉर्ड. हॅलो, प्रायज द लॉर्ड. हांव म्हज्या इश्टिणीच्या घोवाची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. पयल्या सुवातेर हांव देवाक अर्गां दितां. म्हज्या इश्टिणीचो घोव जिपात पडोन म्हळ्यार ताच्या घुमट्याची कील वचोन म्हळ्यार न्हिदल्यार कणयेत म्हळ्यार मरणाच्या तडीबरीन बसलो. तें जालें हांवें ताका एक देवाचें वड दिल्लें. आतां ताका 6 मंथ जाले. आतां तो बरें जावन चलता आनी उठोन तो बऱ्या रितीन आसा. हालेलुया. तशेंच हांव दुसरी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजो घोव कोरोनांत डेंगू ज्वरांत मस्त ट्रबल जालो. तकली घेवन पडटालो. खंयसर म्हळ्यार खंय येताना पडटालो. मस्त भिरांत दिसतालें. तें जालें हांवें देवाक ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन घाल्लें. तें जालें तें म्हाका देवाचें वड दिलें. ताचे मागीर हांव रिपीट करतेत आसलें. इतलें व्हडलें देवाक म्हाका उपकार केल्याक हांव देवाक अर्गां दितां. हालेलुया. म्हजें नांव फेल्सी. ही म्हजी पयली साक्स. म्हजे मॅडमीक आनी सायबाक कोवीड जालेलें आनी तिमकां पळोवंक येतालें चेडवाक बी कोवीड जालेलें. सो आमी बी तेमच्या बराबर रावते वरवीं आमी बी येयली की आमकां बी जातालें म्हण. तुरंत देवा कडेन हांवें मागलें की आमकां हे पिडयतावन राख म्हण. देवान आमगेलें मागणें आयकून आमी तेमच्या वांगडा आसले बी आमकां कोवीड जायनासलें आमकां राखून व्हेलें. इतलें व्हडलें आज आमकां दिल्लें देवाक धन्य देवाक हांव अर्गां दितां काळजासून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.